गाडी येताली मडगांवच्यान एन अकॉर्डींग टू ड्रायव्हर नासीक वयताली. गाडी आतां तुमकां दिसता ती ऑलरेडी भरलेली आसा लिकराच्यान. ओके, इन्वेंट्री इज ऑन, सो लेट यू नो. आतां पर्यंत तुमकां जें दिसता तातूंत कितें कितें खंयचो सोरो आसा अशें दिसता? बियरी आसा आनी विस्की आय एम एफ एल आसा भरून तितून. एक्चुअल कितको अमाउंट आसा तो म्हाका सांगचो पडटलो तुमकां इन्वेंट्री घेवन. फुडलें प्रोसिजर कितें आसतलें मॅडम तेंचे? आतां ड्रायव्हरूय मेवलेलो आसा म्हणटकीर तेंचे आतां कोण तरी येतलो, तेजे बेल बॉन्ड बीन पळोवचें पडटलें. अंडर प्रोसेस आसा. आमी कितें आहा, आमी हांगासर आमच्या रुटिना प्रमाणे आमी गाडी चॅक करता हांगासर जाणा, त्या प्रमाणे आमी गाडी चॅक केली पळय जाल्यार आमकां मातसो डावट लागलो भितर तितून ना लागले. मागीर आमी आमचे स्टाफ आसले ते वचून तेंच्यांनी केले भितर चॅक करून भितर पळयलें जाल्यार आमकां मागीर कितें दोवें कशें बॉक्सां कशें दिसून दिसचें पडलें. मागीर आमी कितें केलें, एक कालची खबर, काल पांचांक सुमार म्हणटकीर हें मागीर आमच्या स्टाफान कितें केलें, तेंकां ताडपत्री वयली उगडूंक लायली. आनी पावसूय नासलो तेन्ना ताडपत्री उगडूंक लायली आनी मागीर पळयत जाल्यार वयरूय नाल्ल आसले, तेज्या पोंदाक तीं बॉक्सां आसलीं. मागीर थोडे हें काडलें आमच्या स्टाफान हें नाल्लाची पिशव्यो पळयल्या भितर हें आसा बॉक्सां. मागीर आमी आमच्या इन्स्पेक्टराक हें केलें आनी असिस्टंट कमिशनराक हें केलें, इनफॉर्म केलें. खंयच्यान हो सोरो हाडलो? आं, खंयच्यान गाडी आयलेली? तो म्हणटा ताका विचारल्यार तो म्हणटा मडगांवसून येयल्या. पण गाडी हे सायडींतल्यान आयल्या? ना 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 ना, ती हांगासून मडगांवसून येयल्या ती. आं, आनी खंय वताली ती? ती हांगासर गुजरात, गुजरात वचपाची. कितलो कसलो कसलो सोरो ते आतां मागीर हें केल्या उपरांत कळटलें आमी, कित्याक ते नाल्ल बीन आसा म्हणटकीर हांगासर हें ना न्हू मानाय. थंयसर आमच्या इन्स्पेक्टरान हें केलें, अरेंज केलें हांकां मानाय हें करपाक. आनी हांगासर कांय हें ना न्हू फेसिलिटी, तुका पावस येता येतलो, पावस कंटिन्युअस पडत आहा तेन्ना हें ते बॉक्सां बीन सगळें दिसतलें न्हू हांगासर वचयल्या. आनी कोणाक ताब्यान मागीर तुमी घेतल्या? हय, एक ड्रायव्हर आनी क्लिनर आहा. हांगा कोण तुका डिस्टर्ब जाता तेंचे रान घेतो तुका कसलो हांगा हुस्को ना तशें धरचें आनी वगत ना तूं. हय हय, एक राव एक कोणें बसतलो तूं राव रे.